हांव श्याम महादेव प्रदेसाय तरवळे शिरोड्या रावता आनी नवदुर्गा देवी जी आमची आसा नवदुर्गा देवस्थान बोरी हाजो हांव अध्यक्ष आसा. गेले 4 टर्म हांव सतत निवडून आयिल्लो आसा आनीक एक खेपे हांव अनअपोज निवडून आयिल्लो आसा. हें सांगपाक कारण कितें, आमचे नवदुर्गा देवस्थानचे आयज तुमची मिटींग जी आशिल्ली सेव कोमुनिदाद सेव गोवा अशी एक मिटींग आमच्या हॉलांत जाली आनी त्या निमतान हे आमचे सगळे आमचे जी तुम्ही कोण कोण नांवां ते सांगता मेंबर्स आहा ते हांगसर आयिल्ले घरा कडेन आमच्या साहजिकच पावले. हांवें तांकां आपयले आयले आनी म्हाका एक उलोवपाक थोडो हांगसर चान्स दिलो. म्हाका एक थोडे बारीक एक सजेशन आसा, मुख्य सजेशन उलोवपाचें ताचेर म्हणल्यार नवदुर्गाचे जे आमचे म्हाजन आसतात पयलीं 1925 पयलीं जे म्हाजन जे आशिल्ले म्हणजे आदीक जे मेन जे म्हाजन आशिल्ले तेच आमचे कोमुनिदादीचे कॉन्स्टिट्युयन्स आशिल्ले आनी तातूंत भितर खंय मुखार फेरफार जालो ना. आनीक जे हे बाकीच्या देवळांनी म्हाजनी देवळांनी तशें आसा अशें हांव धरतां. म्हाका तितली ताचे बद्दल व्हडलीशी म्हायती ना. मुख्य सांगपाचें म्हाका एक ताचेर म्हाका तुमी आतां मिटींग जमली म्हणून म्हाका एक सांगपाक आशिल्लें. हांवें 2002 एक प्रपोजल घाल्लें आमच्या जेन्ना कोमुनिदादी मिटींग आमच्या हॉलांत जाता ते नवदुर्गा संस्थानच्या सगळी कोमुनिदादी मिटींग आमच्या हातूंत जाता. पयलीं पासून तशी परंपरा इवन कोमुनिदादी तिजोरीची आशिल्ली गोदरेजची ती आमची अजूनय देवळां आसा 100-150 वर्सांची. जाल्यार म्हाका सांगपाक जाय आशिल्लें कितें, आमी आतां इतले वर्सां कोमुनिदादी आमच्या पुर्वजांनी कोमुनिदाद सांबाळून दवरली आनीक कोणी तरी म्हणजे ते मिटींग घेवप, कोणी तरी कमिटी मेंबर जावप, कोणी तरी ताचे कमिटीचे अध्यक्ष जावप आनी ते अशें करून परंपरेन ताचे खातीर येवप, मुद्दाम मिटींग घेवप, आपलो टायम पयसो घालप तातूंत आनी मिटींग घेवप. आनी ते मिटिंगांतल्यान कितें जालें पळय जाल्यार लोक सगळ्यांनी जी जमनी जी आमच्या कोमुनिदादीच्यो आसात त्यो सगळ्यो चडश्यो जमनी लोक एक्वायर करपाक लागले. आनी आमी जे मुख्य म्हाका सांगपाक जाय कितें, इतले वर्सां जे आमी जे कोमुनिदादी आमचे पुर्वजान चलोवन मुखार हाडल्यो कशें करून मुखार हाडले आनी आपल्या कडेन दवरल्यो. चडशे कोमुनिदादी कॉन्स्टिट्युयन्सांनी केन्ना कोणी जमीन मोठी खाली बाबू मुद्दाम आपल्या तातूंत केली म्हज्या व्हडलेशें म्हायती ना. 1-2 केसीस हांवें आयकल्यात. म्हजें सजेशन कितें जालें आनी जे आमचे आतां कोमुनिदादी जे मेंबर्स आसात खंयचे सगळे गोंयभर कोमुनिदादी मेंबर्स आसात तांची परिस्थिती कितें आसा की ते लोकांले घरां भाड्यान रावतात. सगळे म्हणटात तुमकां सगळ्यांची परिस्थिती सामकी बिकट जाल्ली आसा. तांचे खातीर म्हजें सजेशन आशिल्लें सगळे कोमुनिदादींनी एक अशें हें म्हगेलो मेन पॉयंट आशिल्लो ताचे खातीर तितलें सविस्तर केलें. आज आमची सेंट्रल झोनाची आमच्या मिटींग जाली बोरी नवदुर्गा हॉलांत. थंय आमचे 14 ऑलमोस्ट 15 लोक 15 प्रेसिडेंट म्हटल्यार आतां किंवा जे कमिटीचे मेंबर आसले ते आयले आनी तातूंत आमी बऱ्योचश्यो गोश्टी ज्यो कोमुनिदादीचे कितें हें आसलें तें सगळें आमी डिस्कस केलें आनी ताच्या खातीर हांव आतां कोमुनिदादीचो प्रेसिडेंटूय हांगा बसतलो आसा आमच्या हाजो नवदुर्गा हाजो मंदिराचो. आनी हांव तांकां थँक्स करता की ताणें आमकां हें मदत करून आमचे जे मिटिंगेक जे हें हाडपाक जाय कितें एक शोभा येयली तातूंत आनी आमकां गूड प्लेस मेळून आमी वी हॅव डिस्कस्ड एवरीथींग. Today, it's a great privilege and honor to inform my other Comunidad managing committees that we have today grown from 75 to another approximately 14 Comunidades. If we work out the calculation, it looks like we have 89 Comunidades who have come forward to save Comunidad, save Goa. Is it not something wonderful? Is it not something worth going around with and meeting and uniting the Comunidades? God bless us. Goddess Navdurga has blessed her today. We are blessed that because of her interaction, we will be able to continue and add another 14 Comunidades. Thank you.